संविधान हत्या दिवस निमतानं नागरिक, युवा वर्ग आणि पक्ष कार्यकर्त्यामुखार उलोवप करताना गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी 1975च्या आणीबाणीचो खर निषेध केलो. ही आणीबाणी म्हणल्यार लोकशाहीक लागलेलो काळो डाग आणि एक तऱ्हेची संविधानीक हत्या असली, अशें तांणी आपल्या भाशणात सांगले. सदानंद शेट तानवडे, आमचे मंत्री बाब निलकंठ हळर्णकर, उपसभापती बाब जोशुआ डिसोजा आणि व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस्त, उत्तर गोंयचे आमचे अध्यक्ष आसात आणि बाकी सगळे जाण. आज ह्या पुराय एमर्जन्सी डे म्हटल्यार कितें हाचेर खासदार आतांच उलयले. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या घटनेचेर हो देश चलता. देश स्वतंत्र जालो, ताज्या उपरांत देशाक एक वेगळी घटना बरयली. प्रत्येकाचो हक्क, प्रत्येकाचे रायट्स, प्रत्येकाच्यो योजना कितें आसच्यो आनी त्यानुसार हो देश चलपाक लागलो. 1947च्या उपरांत 1951 म्हणजे आमी रिपब्लीक डे हो सेलेब्रेट केलो आनी ताज्या उपरांत घटनेच्या आधाराचेर हो देश चलपाक लागलो. हाल्लीच आमी आत्तां म्हणजे इलेक्टेड प्रधानमंत्र्या पैकी हायेस्ट सर्वींग प्रायम मिनिस्टर म्हणून माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचो उल्लेख केलो आनी तांचें आमी अभिनंदनूय केलें. हे कित्या खातीर तर आतां पर्यंत देशांत म्हणजे नेहरूजीचो जरी टर्म चड आसलो जाल्यार ते इलेक्टेड नासले. म्हणजे तो स्वता हो अपॉइंटेड आसलो पयल्या वेळार आनी मागीर तो तेज्या वेळार इलेक्टेड जाला. आनी हे एवरीथींग हे प्रत्येक राज्यघटनेंत बरयल्लें आसलें. देश कसो चलोवप हो राज्यघटनेचेर आधारीत आसता. आतां आयचो एमर्जन्सी डे म्हणजे जाका आमी 25 जून हो एमर्जन्सी डे कित्याक, हो ब्लॅक डे कित्याक, भारताच्या इतिहासांतलो हो सगळ्यांत काळो दीस आसा. म्हणजे भारताच्या राज्यघटनेंतलो हो तसो काळो दीस आसा. आनी ह्या दिसान नेमकें केलें कितें म्हणजे आत्ताच बाब तानवडे हांच्यांनी सांगलें त्या प्रमाणे म्हणजे जो निकाल अलाहाबाद हायकोर्टात दिलो की इंदिरा गांधी जी निवडून आयल्या ही कपट रित्या, म्हणजे इंदिरा गांधी जी निवडून आयल्या ही पयशे दिवन म्हणजे फेअर इलेक्शन जावंक ना. ज्या वेळार थंयसर एखाद्या कार्यकर्त्यान इलेक्शन लडयल्लें तो कोर्टात गेलो आनी ती प्रधानमंत्री आसतना सुद्दां तिच्या विरोधात हो निर्णय दिलो. ही कोर्टाची ताकद आसा आनी तो निर्णय तिका रुचलो ना. म्हणजे आपूण प्रधानमंत्री आनी एखादो कोर्ट आपल्या विरोधात निर्णय दिता म्हणजे कितें. हांवें फक्त इतक्याच खातीर सांगता, आयजूय निर्णय आमच्या सरकाराच्या विरोधात कितलेशेच दितात, बट त्या निर्णयाच्या विरोधात त्या जजाक काडून उडय किंवा थंयसर आनी कितें कर आमी करिना. आमी एक्सेप्टेड म्हणटा आनी तो निर्णय मान्य करून म्हणजे राज्यांत आसत किंवा केंद्रांत आसत आमी ते निर्णय जे आसा पळय न्हू हे मान्य करता आनी आमी फुडें वता. बट तेंच्यांनी तशें केलें ना. तांच्यांनी हो दीस हो जो आहा ह्या दिसा तेंच्यांनी कितें ठरयलें तर पुराय देशांत तांच्यांनी ठरयलें की आपली सत्ता जी आसा त्या सत्तेचो यूज कसो करप, मागीर तो मिसयूज म्हणपाक जाता आनी तो वापरून तांच्यांनी आतां राष्ट्रपतीक तांच्यांनी पूर्ण देशांत एमर्जन्सी लावपाक लायली. आतां एमर्जन्सी म्हणजे नक्की कितें. एमर्जन्सी म्हणजेच म्हणजे खंयच्याच राज्यांत कोणाचीच सत्ता उरूंक ना. थंयसर राष्ट्रपतीची सत्ता लागू जाली कारण तिका स्वता देंवचें पडटलें आसलें म्हणून तेणी राष्ट्रपतीची सत्ता लागू केली. खंयच्याच पेपरवाल्याक ताच्या विरोधात म्हणजे आमी जशें म्हणटा की सगळ्यांचे फंडामेंटल रायट्स सस्पेंड केले गेले. कोर्टाक सुद्दां रायट उरूंक ना. सगळ्यांचे फंडामेंटल रायट्स पूर्णता सस्पेंड केले गेले. प्रेस सेन्सॉर्ड म्हणजे प्रेस बरोवंक शकना. प्रेस दुसरे दीस तेन्ना न्यूजपेपर येनाशिल्लो, आयले जाल्यार ब्लँक न्यूजपेपर आयले. म्हणजे कोर्ट हॅव विकन म्हणजे कोर्टाक ऑर्डरी दिवंक शकना. कोर्ट कसल्याच पद्दतीची ऑर्डर हे अशें आनीक परत केन्नाच जावंक ना. पयलींय जावंक नासलें. 1947 ते 1975 पर्यंतूय जावंक नासलें आनी 1975च्या उपरांत आयज पर्यंत परत केन्नाच जावंक ना. म्हणजे ऑलमोस्ट 50 वर्सां पुराय जाली. अशें केन्ना जावंक ना आनी अशें जावचें न्ही. आनी हें हांगा न्ही, खंयच्याच देशांत जावंक ना. इट इज नॉट ग्लोबली सुद्दां. आमी जाका म्हणटा की पुराय जगाचेर अशा पद्दतीची घटना म्हणजे जो प्रधानमंत्री आसा तो कंप्लिटली एमर्जन्सी लावप आनी सगळ्यांच्यो पावर ह्यो आपल्याच कडेन घेवप. हांव सांगता तें जालें आनी दिल्लीत बसून प्रत्येकाच्या विरोधात ऑर्डर काडीत वचप. म्हणजे एखादो कोर्ट बेश्टे चलताले, तांकां ऑर्डर दिवपाची पावर नाशिल्ली, ऑर्डर दिवपाची ताकद नाशिल्ली. म्हणजे
सामान्य नागरीक हो ताका उलोवपाचो अधिकार नाशिल्लो, सामान्य नागरिकाक बरोवपाचो अधिकार नाशिल्लो. जरी कोणी एखाद्यान म्हटलें की इंदिरा गांधीचा धिक्कार असो ताका काडून भितर उडय वांगडाच एकेच ऑर्डरीचेर कित्याक उडयलो हें विचारपाचें ना. तूं भितर कितले दीस उरतलो हें खबर ना. कोर्टूच ना म्हटल्या उपरांत आपल्याक भितर कित्याक उडयला न्याय कोणा कडेन मागतलो. डायरेक्टली पुलिसांनी भितर उडयलो काय आनी कोणाक न्याय मागपाचीच प्रिय ना. म्हणजे आतां जर भितर उडयलो जाल्यार रोखडेच आमी वयता पयलो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आपल्याक बेल दी म्हणटा. नाजाल्यार आमी उठता डिस्ट्रिक्ट कोर्टात वता म्हाका कोर्टूय बी रोखडी दोन तुमी मुद्दामून पळयात एकदां 2 वरांच्या भितर बेल मेळ्ळी म्हणटा आमी सुटलो म्हणटा रोखडो सुटलो कसो काय विचारता. कारण